भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडत दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. पहिल्या कोरिंथरान 22:20 सांत पाऊल आमकां म्हणटा ह्या सकाळच्या वेळार एक देवाचे उतार पळया वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. पळया उतार म्हणटा की वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या वर्ते मोल दिवन हे सकाळीचे पण आमच्या कुडीन देवाक महिमा दिवया देवाक स्तुती करया देवाक वाकणया. परत म्हणटा की वर्ते मोल दिवन तुमकां ताणें विकते घेतल्या देखून तुमच्या कुडीन ताका महिमा दिया ताका स्तुती करा ताका वाकणा. आज आमी आमचीच आस्त न्ही आज आमचीच आस्त आमी न्ही आमकां कळीत ना संवसारांत केदळ पर्यंत म्हूण हर एक दीस देवान घडलेलो नवो दीस जावन आसा. कित्याक जेजू क्रिस्ता मार्फत बापान ताच्या पुत्र जेजूच्या रक्तान आमकां हर एकल्याक मोलाक घेवन सर्गीचे रास आमकां फावो केला. त्या खातीर ही घडी ह्या सकाळी आमचे दोळे धांपया ताका आमी अर्घ दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया. मोगाळ बापा तुका आमी अर्घ दिता कित्याक तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान तुवें आमकां मोलाक घेतलें. गुलामपण नासल्या अस्क जाल्ल्या आमच्या जण एकल्यांक तुवें सुटका आनी सडवण लाभून तुज्या मोगाची भुरगीं करून तुवें आमकां घेतलाय. आमी अस्क जाल्यारी परत परत पडल्यारी पुता भिया नाका म्हणून उकल आरोन धरतलो. विस्वासी देव तूं जावन आसाय तसलो काकूदार देव तूं जावन आसाय. वाट पळोवन अशें सदांच आमची आयसाया 30:18 हर एक दिसा वाट पळोवन आसाय. बापा बापा तुज्या त्या मीत मेरनांतल्या मोगाक काळसातून ह्या सकाळी चल तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिन वाचता तुका आमी होगळसिता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आशिर्वाद असो एक बेसांव असो आनी प्रत्येक थरांक त्या सुम्या संग चिपकोन रावसो एक दीस तस देव बाप आमकां जण एकल्यांक फाव करून दी. उतार म्हणटा पळय वाचया
फर्स्ट कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 20 आमकां उतार म्हणटा की वरते मोल दिवन तुमका वरते विकते मोल घेतल्यात दिवन तुमका विकते तुमकां घेतल्यात विकते घेतल्यात देखून तुमचे कुडी तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया देवाक महिमा दिया देवाक महिमा दिया पळय म्हज्या मोगाचनो सेकंड मकाबी चॅप्टर 7 वर्स 22 हांगा प्रत्येक तरान उतार देवाचे म्हणटा की त्या स्वतेर त्या भयणीक त्या स्त्रीक 7 पूत आसले 7 पुताक मार्तिराचे मरण फौस जाता तांच्या कुडीन तांणी देवाक महिमा दिली पळय वाचे कडेन तुम्ही म्हज्या गर्भांत कशे उत्पन्न आवय झाल्यात म्हणटा की परतून तुम्ही म्हज्या गर्भांत तुम्ही म्हज्या गर्भांत कशे उत्पन्न जाल्यात म्हण हांव नेना कशे उत्पन्न जाल्यात म्हण हांव नेना आज जरोमिया 1:5 म्हणटा की आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी म्हाका कळीत आसा म्हाका वळख आसा हांव जाणा कित्याक की बसवणीची उतरां म्हणटा म्हणल्यार आमकां कळीत ना थोड्या पोटी हांगा सांपोल म्हणटा की तुमकां वर्ते मोल दिवन विकते घेतल्यात तुमी तुमची आस्त न्ही तुमकां विकते घेतल्यात तुमकां मोलाक घेतला तुमकां गुलामपणाच्या बंदखणींतल्यान सोडयला तुमी देवाची काशा परजां देवाच्या मोगाची भुरगीं तुमी जावन आसा देवसराच्या गुलामपणान कश्टांचेत आसली न्ही आमी देवसराच्या बंदखणी सांपोडन त्या भिरांतीन बुडच्यात आसली न्ही आमी कित्याक जण एकल्या जेजू क्रिस्ता मरिफात सुटका आनी सडवण लाभला जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां बाचावी लाभला जेजू क्रिस्ता मरिफात एक नवे जिवीत लाभला परतून मक्काबीच्या पुस्तकांत तुम्ही म्हज्या गर्भांत कशे उत्पन्न जाल्यात म्हण तुम्ही म्हज्या गर्भांत कशे उत्पन्न जाल्यात कशे म्हण उत्पन्न जाल्यात म्हण हांव नेना म्हण हांव नेना कशे उत्पन्न जाल्यात म्हण हांव नेना कित्याक म्हज्या गर्भांत आज तुमकां घरा 7 भुरग्यांक ते देवान जावन आसा त्या खातीर तुमचो बापूय देव जावन आसा देवाक कळीत आसा सगळे तुमकां श्वास आनी जीव दिल्लो हांवें न्ही तुमकां श्वास आनी जीव दिल्लो हांवें न्ही आज जे कितें तुमचे भितर श्वास आसा आज तो राय तुमचे श्वास काडूंक चिंता तुमकां जिवीशी मारूंक चिंता तुमकां श्वास आनी जीव दिल्लो हांवें न्ही त्या खातीर म्हणटा म्हजो पूत म्हजें तूं हांगा म्हणटा मक्काबीच्या पुस्तकांत 7 पूत मार्तीर मरता आसतना म्हणटा की तुमकां श्वास आनी जीव दिल्लो हांवें न्ही तर म्हज्या मोगाचेनो आज तुका श्वास आनी जीव दिला जाल्यार त्या देवाक अर्घ दिता आसा आमी त्या देवा ते रावून आसा मुखार वाचया तुमचे मदल्या हर एकल्या थंय तुमच्या मदल्या हर एकल्या थंय आसलेल्या मूळ दुतांची वेवस्था केल्ली हांवें न्ही आज हांवें न्ही सगळे देवान जावन आसा परतून पळय आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 50 and 16 उतार म्हणटा इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 29 ओळी 15 आणि 16 म्हणटा गे एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय आपल्या कुस्वाच्या आपल्या भुरग्याक कुसवेच्या फळाक ती दया करची ती ना गाय दया करची ना गाय पण ती पर्यंत विसरात पण जाल्यार ती पर्यंत विसरात ती पर्यंत दया करिना जाल्यार तिने सांडून सोडल्यार री हांव तुका विसरचो ना हांव तुका विसरचो ना पळया मुखार पळय हांवें तुझें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्यांचेर बरयलां नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें बरोवन दवरला तुजी वणटी सदांच तुजी वणटी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात म्हज्या दोळ्या मुखार आसा आज तुजी भुरगीं तुका वळखना जावं तुजी भुरगीं म्हणटा जावं आश्रमांत असो राव तुजी भुरगीं म्हणटा जावं तुवें म्हाका कित्याक जल्म दिलाय आज कितली भुरग्यांक आवय म्हणटा जावं तुवें मेल्यार जायना की जीवन कांय फायदो ना म्हणून आज तुमकां श्वास दिल्लो तुमकां जीव दिल्लो त्या देवान जावन आसा कोणीय तुमकां कितेंय म्हणूं दी आज तुमची जण एकल्याची नांवां देवाच्या हाताच्या तळटाचेर कांतोवन आसा कोणें तुमकां रिजेक्ट केला जावं कोणें तुका इन्कार केला जावं कोणें जाल्यार तूं कामाचो न्हय तूं सलवणेचो म्हणून फेलियर म्हणला जावं आज देव म्हणटा की आज तुका जीव दिल्लो तुका श्वास दिल्लो हांवें जावन आसा तुजी उदरगतपण म्हज्या हातांत आसा खंयच्याय मनशाच्या हातांत न्हय तुजे उदरगत खंय तर खंय पावपाचे ते म्हाका एकल्याक कळीत आसा तर आमी कोणाक सोदूंक जाय त्या खातीर म्हणटा की
मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की पहिले सोद देवाचे रास आनी सगळे तुका मेळटले, सगळे तुका मेळटले. त्या खातीर आज आमकां कोणें जीव दिला, कोणें आमकां प्राण दिला, कोणें आमकां स्वास दिला, आज ताच्या सांगात रावूंक जाय. ताका कळीत आसा ह्या संवसाराचे आवक कितल्या दिसाचे म्हणून. ह्या लायनीर तुमी ह्या मागणी आयकते आसात. कोणाकी सांगला जावं 3rd स्टेज कॅन्सर म्हणून, कोणाकी सांगला जावं तुजी किडनी फेल जाला म्हणला जावं, कोणाकी सांगला जावं तुजी कुडींत आनी बोळना म्हणला जावं. आज देवाक कळीत आसा, देवाक कळीत आसा सगळे. कित्याक परतून तो गटायन बरोवं, परतून तुका बोळ दिवं, परतून तुका सकत दिवं जावं ती उतरां सलवणीची जातली. तुजी जिवितान अनेक उतार देव म्हणटा आज म्हाका कळीत आसा, हांव तुका वळखता. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा झकारिया चॅप्टर 2 वर्स 12 आमकां उतार म्हणटा गे कित्याक दळबरांचो सर्वेस्पोर, कित्याक दळबराचो सर्वेस्पोर ताचेच महिमेन म्हाका धाडलो, ताचेच महिमेन म्हाका धाडलेलो. तुमकां लुटलेल्या राष्ट्राविशीं अशें म्हणटा, तुमकां लुटलेल्या, तुमकां कश्टान घाल्ल्या, तुमकां दुकान घाल्ल्या, तुमकां सलवणेंत घाल्ल्या राष्ट्राविशीं अशें म्हणटा, अशें म्हणटा जो तुमकां आपडटा, जो तुका आपडटा. पळय ते सेंटेन्स, जो तुका आपडता तो म्हज्या दोळ्यांची बावली आपडता. तो म्हज्या दोळ्यांतली बावली आपडटा. जो तुका आपडटा तो म्हज्या दोळ्याची बावली आपडटा. कित्याक देव अशें म्हणटा. परतून पळय साम पावल म्हणटा 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 तूं देवाचें मंदीर, आत्मो देव असो तुजे भितर वस्ती करन आसा. परतून म्हणटा पळया जो कोण तुका आपडटा, जो कोण तुका आपडटा, जॉन्सन जो कोण तुका आपडटा, क्लॅरा कोण तुका आपडटा तो म्हज्या दोळ्यांतली बावली आपडल्या बरी. तर देवाच्या दोळ्या मुखार तूं कितलो मोलादीक एकडी चिंतून पळय. देवाच्या दोळ्या मुखार तूं कितलो महान जावन आसाय. देवाच्या दोळ्या मुखार तूं कितलो वर्तो जावन आसाय. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी बेबद्यापणान सांपडोयत गी. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी ल्हानशा संगतेन जीव काणया म्हणटा येत गी. तर म्हज्या मोगाचे न्हू वर्सान वर्स कोणाचे राग दोगून शिराप घालते रावयेत गी. तर म्हज्या मोगाचे न्हू अनिस्कळपणाच्या पातकान पडयेत गी. जो तुका आपडता म्हज्या दोळ्यांतली बावली आपडल्या बरी. तसले विस्वासी देवाक आमी अर्घा दिवया, स्तुती करया, वाकणया आनी वगळसया. ह्या गायनाद्वारे हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. महाकार्या केल्यान सर्वेस्पोरा, विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान. म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो, अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय, ओळादीक सरवोनान म्हजो जालोय. देखून हांव तुका आज अर्घा दिता, तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायचो
उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. हांव बेंगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. गळाई केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. म्हजो पूत 10वेंत आसलो. ताचे बरे रिजल्ट येवच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सीक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी सगळीं सदांच म्हणून आसल्या आनी ताका 95% मार्क मेळ्ळे. ताका बऱ्यातल्या बऱ्या कॉलेजीन ताचें एडमिशन जालें. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप आनी स्तुती. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. हांव बेंगलोरतान उलयतें आसा. हांव म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीक हाताची गांठ मस्त दूख आसली. हांवें डिवायन मर्सीक पेटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड आमी म्हणून आसल्या तशेंच हांवें ताका फॉरवर्ड केली तेय म्हणून आसलें. ताजे हाताची दूख संपूर्ण गूण जाल्यात. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप आनी स्तुती. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. म्हज्या मोगाच्यान 5 पासून हांगासले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो. हांव काश्यांच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय. उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन उलोवन आसा. हांव म्हज्या दाडाची 2 साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्ष, म्हज्या दाडाक जून म्हयन्यांत हार्टान 4 ब्लॉक आसली आनी 2 ब्लॉक एंजियोप्लास्टिकन ब्लड फ्लो सावन क्लियर केल्ले. उरले 2 ब्लॉक एका म्हयन्या उपरांत काडीचे म्हूण डॉक्टरान आमकां कळयले. तवळ म्हज्या मम्मीन उरले 2 ब्लॉक टॅबलेटां वचोंक ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्ले आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे. वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनासले. हांव एका म्हयन्या उपरांत दाडा टेस्टाक गेल्लो आनी डॉक्टरान म्हणलें एंजियोप्लास्टीक गरज ना, टॅबलेट्सान क्लियर जाता म्हूण. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव नर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या दाडाचे किडनीचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक पिटिशन घाल्ले आनी दाडाचो किडनी रिपोर्ट नॉर्मल आयला. देखून हांव धन्या देवाक अर्घा दितां. आमचे पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयालतावन रेल्सन डिसोजा 4th स्टँडर्ड. म्हाका आस्थमाचे प्रॉब्लेम आसले. कलई केल्यार म्हाका दम म्हणून आसले. देखून म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडले. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिले. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी सांगाता मेळून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आसल्या. जिजून म्हाका आपडून गूण केले. देखून जिजूक हांव काळजांतावन अर्घां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता. अर्घां तुका सम्या जिजू, होगलाप तुका सम्या जिजू, महिमा तुका सम्या जिजू, स्तुती तुका सम्या जिजू, आराधन तुका सम्या जिजू. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. एक घडी आयचो दीस तुज्या हातांत जेजूच्या हातांत समर्पण दी. आज विशेष दिन मागया. उतार म्हणटा की जो तुका आपडटा तो म्हज्या दोळ्यांतली
बावली आपडल्या बरी. कित्याक हांव तुज्या सांगात आसा. एक्सपिरियन्स कर सकाळीच्या वेळा. जावं फुडें तुका उठोंक जायना, जावं फुडें मोठी इरिटेशन जावन आसा, जावं फुडें नकारात्मक चिन्ह तुज्या जिवितांत दसतें आसा, जावं फुडें दीस कसो आराम करचो म्हण कळना, जावं फुडें तूं कश्टान आसाय, दुखान आसाय, इरारान आसाय, बेजारान आसाय, आज उठ आनी पडसळीक सा. कित्याक जो तुका आपडटा त्या देवाच्या दोळ्यांतली बावली आपडल्या बरी. म्हळ्यार देव तुज्या सांगात आसा. अनुभव कर ताची सकत. शांत राव. अनुभव कर, सरेंडर कर. आयचो दीस तुझ्या देवाच्या हातान. आयचो दीस तुझ्या देवाच्या हातान दी आनी सांग देवा सम्या हे पवित्रपणान जियोंक न्हय, दोनी सायडीर वायटपणान जियोवची जिवीत न्हय, हे पवित्रपणान जिवीत जियोवंक आज म्हाका करपा लाय. कित्याक तूं म्हजे भितर रास करनासाय, म्हजे भितर काम करनासाय, म्हजे सांगाता तूं जियो नासाय. जेसू आज आमच्या मध्ये कोण कोण ऑपरेशन आसा, लास्ट स्टेज कॅन्सर म्हणला. जेजू आज कश्टान आसा, दुखान आसा, विजाच्या समस्येक, रिणांत, भुरगीं इस्काला वचूंक जायना, पिड्यान वळवळटात, आज तरणाटीच्या मनात चंचल जावन गेला, वायटाक ते सांपडला. सोम्या आज सण इकलान तुज्या हातान समर्पिता. सोम्या दीस तांचो आशिर्वादाचो कर. निवार आयच्या दिसा वायटातावन तांकां, आयच्या दिसा तांचें जिवीत एक मन परिवर्तनाचें जावं दी. सोम्या तुजी आशिर्वादां, तुजी बेसांवां, तुजी कृपा तांच्या जिवितांत देवून येवं दी. एक नितळ, निर्मळ, पवित्र जिवीत तांकां प्राप्त कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें विशेष मांडवळ ह्याच ब्रेस्तर म्हणल्यार फाल्यांच्या दिसा दनपरां 12 वरां 3 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत विनवण्या खातीर भायर दवरतले. 6:30 मिसाचें बलिदान, 7 इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स मागणे फाल्यांच्या दिसा. देखून म्हज्या मग इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ह्या सुवातेर आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाचें हांव आनी फाल्यां सबेस्टीन फाल्यां इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स मागणे आमी कंडक्ट करता. दनपराच्या वेळार थोडो वेळ दनपरां कावन्सिलींग आसतलें, हांव कावन्सिलिंगाक बसतलो. तशेंच म्हज्या मोगाचें फेब्रुवारीचे 2 आनी 3 तारखेर सेंट डॉमिनीक सावियो चर्च, अशोक नगर, मँगलोर. डॉमिनीक सावियो चर्च, अशोक नगर, मँगलोर. सांजे 4 वरां तावन 8 वरां पर्यंत विशेष तिचे 2 दिसाचें कन्वेन्शन जावन आसा. सांगा एकामेकाक हे व्हडा संख्यान अर्गावाक आनी शिकोण मिसाचें बलिदान आनी प्रत्येक तरां पवित्र सक्रामेंताचें आराधन सोमेची दैवी सकत हे दोनूय दीस आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हजी एक साक्ष दिता. बेनावलीसान हांव उलयतां. म्हज्या चेडवाचें कानाचें ऑपरेशन जाल्लें आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड घेयलें आनी तें बरे भाशेन म्हज्या चेडवाचें ऑपरेशन जालें आनी आतां तें बरें आसा. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. थँक्यू तुजे टिमाक आनी सगल्यांक सदांच तुमकां देवाचो आशिर्वाद मागतलें. थँक्यू. थँक्यू. Praise the Lord. Hallelujah. The Testament of Restoring My Belief in God. In the year 2020, my mother got diagnosed with a tumor in her brain. The type of cancer she had was very severe and would soon make her lose control on her body. During this time, I was involved in taking care of her, and seeing her suffer made me lose belief in the goodness of God. I was unable to accept the challenge my family was going through and was devastated. I lost belief that God was able to help me and grew very anxious and depressed. After my mother passed, I felt lonely and angry at God and the people around me. I knew no peace. One day I came across Brother Prakash's prayer sessions on YouTube, and for some reason it spoke to me. I wrote a petition asking for Bible verses that would help me with my anger and anxiety. I have been following the prayer sessions and reading the Bible verses for over a year now. Today I feel peace. I feel taken care of by my God, and I now understand the situation that my family endured. I thank God for giving me the peace that I desired. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव फ्लोरिना बेळवेतान उलयतां. हांव म्हजे
देवान जिवितान केल्ल्या सर उपकारां खातीर साक्ष दिवंक आशेता. तशेंच साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव जेजू लागीं काळजांतल्यान भगसाणे मागता. म्हाका सुमारपटी पिडा आयिल्ल्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन धाडलेलें वेळार ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनात आसली. तशें म्हजी थायरॉयड पिडा, एलर्जी, कोंकरी आनी स्कीन एलर्जी संपूर्ण तरान जेजून गूण केल्ल्या खातीर हांव ताका काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच म्हजें सलायवा ग्लँड ऑपरेशन बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी संपूर्ण रितीन गूण जाल्ल्या पासत हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच म्हज्या पतीची दोळ्यांची सर्जरी आसली त्या वेळारय हांवें वर्ड ऑफ गॉड दिसान काण घेवन तें रिपीट केल्लें. ताच्या दोळ्यांची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या आनी ताका आतां बरें दिसता. देवाक जावं अर्गां, स्तुती, मान आनी महिमा. तशेंच आनीक म्हाका बरी भलायकी मेळोवंक तुमचे पासत म्हज्या खातीर तुमी मागाजी म्हण आमी विनंती करता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी आनी तांच्या मिसा वावराचेर जैत लाभून दी म्हण आमी मागता. अर्गां तुका जेजू, वगळाक तुका जेजू, स्तुती तुका. I, Flavia D'Souza, on behalf of Irene D'Souza from Chembur, Tilaknagar, wants to give a testimony. As she was diagnosed with a digestive cancer, she had undergone an operation and the operation was successful. She had sent her prayer request to Brother Prakash team and all the people who prayed for her, family members, the priest of the church, and all of them. And the Lord has done wonders to her. She wants to thank Brother Prakash and all the team for their prayers. And all of them, we glorify you, we praise to you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amen, amen, amen.